फाटल्या दिसांनी एक लास्ट म्हणटा तो विशय आदल्या आमदारान कितें एक स्कॉलाचो विशय काडलो तितून आमदाराकूय घालपाक ट्राय केलो व तितून तेंचेर कितें एग्जॅक्टली जालें मागीर तें आनी कितें जालें तो विशय आतां नाही पळय विशय तुमी हांव तूं उलयता म्हज्या मतदार हय. जाला एक सांगता खंयच्या इश्कॉलाक आमदाराक खंयच्या इश्कॉलाक परमिशन दिवपाची बी पावर नासता आनी म्हाका दिसता एज्युकेशन डिपार्टमेंटान आमकां क्लियर कट एक दीस म्हाका दिसता नवीन हाचे तरूण भारताचेंच आयकलां जेन्ना स्कुलाक परमिशन दिवंक जाय थोडे क्रायटेरिया आसता जर तुका प्रायमरी स्कूल जाल्यार 1 किलोमिटर आसपाक जाय हायस्कूल जाल्यार दिसता 3 किलोमिटर आनी कॉलेज जाल्यार 7 किलोमिटर आमचें कशें आसा जे स्कुलाचेर तुमी उलयता ताच्या 1 किलोमिटर सायटीक आमचें हायस्कूल आसा 10वी पर्यंत फुडें 1 किलोमिटर आमची शाळा आसा 6 किलोमिटर सो म्हाका दिसता ते कायद्यानूय बसना आनी परमिशना हो एज्युकेशन डिपार्टमेंट दिता एज्युकेशन मिनिस्टर दिता आमदार दिनात तुमचें इंटरफिरन्स कितें आशिल्लें न्ही पण आमदार दिनात जाल्यार इंटरफिरन्स येतलोच कसो तुका तुमचें डेलिगेशन कित्याक घडलें तें आतां कशें आसता न्ही थोड्यांक कशें आसता कितें आपलें जर वायट जालें जाल्यार कोणाचें तरी नाल फोडपाक जाय सो तुमचेर फुड्यार नाल फोडटा ताचेर फोडपाक इट डजंट मेक डिफरन्स तुका एक लक्षांत दवरूं जाय लोकांक कायदे खबर आसा सगळ्यांक कायदे खबर आसा आनी कोणी म्हाज्या आमदारांनी जर कोणी जर अशें एलिगेशन केलें करच्या पयलीं आपूण पयलो सब्जेक्ट शिकपाक जाय म्हणटा सब्जेक्ट ना शिकतकच मागीर हें अशें आसता जर डिस्टन्स बी जर पळयलें कायद्यान जर बसना जाल्यार मागीर कशें जातलें मेन